मॅडम तो GMCन जे रजिस्टर करता पेपर रजिस्टर करता ऑनलायन केला आतां सो तेजेर जायत्या लोकांक मातशे त्रास जाता सो तेजेर तुका जायत्या लोकांक कितें भरपूर लोकांक त्रास जाता. कितें आसा न्हू, जे भुरगे शिकलेले आसा तांकां सुद्दां न्ही ऑनलायन करपाक लागून कितें फॉर्मेलिटी आसा, कितें करूंक जाय हें करपाक पळोवपाक त्रास जाता. तुमी पळयना ऑनलायन ते हेजे गाडयेचे सुद्दां ऑनलायन केले, कितल्या लोकांक त्रास जालो. थंय एजंट तयार जाले मागीर. आतां हॉस्पिटला कडेन बी एजंट तयार करपाक सोदता, खंयसून तरी इन्कम काडपाक, का तुमचे कोण बेकार आसा म्हणून ते काम करपाक. पळय आतां खुबश्या लोकां कडेन न्हू असलो मोबायल आहा. तांकां फक्त पावलें येयलें इतलेंच सांगपाक. वयल्यान ती मोबायल घेतात आनी दुसऱ्यांक सांगता बाय तारा नांव खंय आसा पळय गो, म्हाका ताराक फोन लागता. अशें म्हणून जाणटी बिणटी आसा पळय तांकां फोन सुद्दां तांकां तो नांव खंय बरयलां तें तांकां खबर ना. कोणाक तरी आपलो फोन दितात, आपल्या चेड्याचें नांव सांगता आनी अशें करून तांकां त्या मोबायलाचेर इतले लोकांचे त्रास जाता. आनी म्हाका सरकारान आतां ते ऑनलायन लोकांक थंयसर हें करूंक मागल्या. कित्याक लागून म्हाका कळना. ऑनलायन करून कितले बरें जाल्लें आसा. ऑनलायन करून म्हणजे त्या मनशा जो आंगठे बहादूर आसा तेणें करप कितें. म्हणजे हायफाय लोकांकूच तुमी हॉस्पिटल दवरला जाल्यार तुमी पुण्याक कित्याक पावले. हायफाय लोकांक जर तुमी त्या हॉस्पिटल दवरला जाल्यार तुमी पुण्याक कित्याक पावले. कित्याक ऑनलायनीचेर तुमी हें नाका जाल्लें करता. आनी हो खरें म्हणजे जाल्यार लोकांक न्ही हो शोशण कसो. लोकांक हो त्रास म्हणजे ऑनलायन केले तांकां कळ्ळें ना केलें जाल्यार नाका कळूंक ती हॉस्पिटलान पावना जाल्यार पावनाका, मेली जाल्यार मोरो लोक घरात. अशें ह्या सरकाराचें चल्लां काय कितें अशें दुबाव मारता. खरेंच असो दुबाव मारता की कित्याक लागून सरकार हें नाका जालें. पयलीं कितें आसलेलें एक पेपरार आसलेलें नांव बरयताले डेट वर्सां घालताले, कितें खंयच्या डिपार्टमेंटाक कितें जालां तुका म्हाका खोकली येता तूं अमक्या डिपार्टमेंटाक अमक्या नंबरार तो कावंटरार आसा तो सांगतालो. आतां सगळें ऑनलायन आसा. तुमी आधार कार्ड घेता, तुमी सगळें हें करता. कितलें शोशण करतात रे लोकांचें. आनी आतां ऑनलायन करता म्हणजे लोकांक जर कांय कळना लोकांनी घरा कडेन मरपाचें. म्हणजे प्रायवेट आनी तेतून एकूय आसा खंय प्रायवेटा वांगडा कितें लिंक करतात आनी आपल्याक कितें तें मेळपाक जाय त्या डॉक्टरा वांगडा. कित्याक हेंचे आमदार आसा ते डॉक्टरूच आसा न्हू, खंय तरी तांकां बेनिफीट मेळोंक जाय म्हणून ही सगळीं नाटकां काय कितें. ऑनलायन करता जाल्यार लोकांक मेळना जाल्यार चल हे लोक खंय वयतले प्रायवेटान वयतले आनी प्रायवेटान खंय वयतले हेंचेच आमदार न्हू. हे सगळेच भितूले भितूर हेंकां सगळ्यांक आपले सगळे पोळी भाजून घेवपाची ही सगळी नाटकां जाता अशें दिसता. कितले मनीस दुखावले रे पेडण्या सारक्या गांवान. अजून तरी लोक काणकोण म्हणूं नाका, सांग्यार म्हणूं नाका, आमचे हांगा सिटीन सुद्दां अशे बिबडे आसा लेबर. कितें जालें ऑनलायन कितें करतलो. ऑनलायन करतलो जाका कांय बरोवंक येना खावंक येना. तुमचे ऑनलायनीचेर खंयसून मेळटा कितें मेळटा खंयसून दाखयतलो तो. आनी कशो करून तेणें मागपाचें म्हणजे तूं मर आनी वच अशें तें. बट ऑनलायन करून सुद्दां जो अख्खो दिसभर तांकां घालोवचोच पडटा GMCन. सो ऑनलायन कितें करून म्हणटा तुका टायमार तुका थंय डॉक्टर मेळटलो. ऑनलायन करून कितले कितले तुमी बरें केलां आज पर्यंत. ऑनलायन कितें कितें केलां थंय तुमी बरें केलां तें दाखय. इतलेंच की लोकांक तुमी त्रास केला आनी त्या लोकांनी येवन तुमचे कडेन तुमच्या मिटिंगेक भोवंक जाय अशें तुमी शोशण केलां. म्हणजे तो मागीर तुमकां सांगूंक येता, तुमी मागीर तेजो नंबर घेतात आनी मेळ्ळ्या फावटी ताका आमच्या त्या मिटिंगेक आमच्या ह्या मिटिंगेक ही तुमी नखरे करता. आनी प्रत्येक आमदाराच्या ऑफिसान न्हू असलें सगळें कितें करपाचें आहा पळय आमदाराच्या ऑफिसान वयता पळय. आमदाराच्या जेन्ना ऑफिसान वयता त्या आमदाराचे लोक तांकां हो मनीस म्हाजो न्हू तो मनीस म्हाजो न्हू अशें करून आमदाराचे कानूय फुगपाक ते चमचे बी आसता ऑफिसान. आनी थंय धड काम जायना. तुमकां करो तुमकां जाय जाल्यार आमकां ना. आनी तो जर तेंच्या वांगडा जर भोंवता जायत तेजे रोखड्या रोखडे करून दितात ते. असलें चल्लां. कित्याक लोकांक हे ऑनलायनाचे आनी इन द हॉस्पिटलायज तुमी ऑनलायन कित्याक केलां म्हाका तें कळना. सरकाराचे ऑनलायन हॉस्पिटल कित्याक करता. अरे अर्जंट वचून कोणाकूय एक पेपर बरयात दिया जालें एका बात. सगळे नखरे करता तुमी. हे मागता तुमी तें मागता तुमी. सगळे आतां आवटसायडरांक पयलीं आधार कार्ड बी जाय म्हणटाले आतां गोंयकारांकूय तुमी आधार कार्ड म्हणटा. आनी प्रत्येक 5 अगर त्या दोपर वाटी घालता जाल्यार तुमी पयशे घेता. तुमी म्हणटा व्हडले व्हडले तुमचे कडेन हें आसा जाल्यार तुमी लोकांक गोंयकारांक तुमी कांय हेल्प करिना. गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा तूं पयशे फारीक करूंक शकता म्हणटा आनी ताका जबरदस्ती तेजे कडसून पयशे फारीक करून घेता. आमचे कडेन हें ना म्हणटा आनी हेंची झेतां मारता आमी हें केलां आनी आमी तें केलां. लोकांक फायदो कांय करिना. हे आपलो फायदो करून घेवपाक हें सगळें नाटक केलां हेंच्यांनी. कसले कसले मशिनां हाडून घातले दवरल्या थंयसर. हाडल्या व्हडलीं व्हडलीं
कोठ्यांच्या मनशांना हाडून दवरल्या चलोवपाक कोण ना थंयसर चलोवपाक कोण ना आनी वापरपाकूय कोण ना सो हातून लोकांक फक्त शोशण लोकांचे पण लोकांचं शोशण हो लोकांक त्रास करप खंयसर तरी लोकांक बडी मारीत रावप आनी लोकांनी न्हू आपल्या हितून बिजी उरप सरकार पळय कितें चोरपणां करता फटिंगपणां करता तेजेर लोकांनी लक्ष दिवप ना लोक पळय म्हाका ऑनलायन करूंक मेळना म्हाका हांव बरें ना जालें आनी म्हाका हें आसा हांव खंय वयतलें तें मोर्चार हांव खंय वयतलें तें बोवाळ मारूं जावं खंय तरी आमदाराच्या नांवान गाळी मारता हांव म्हाजें पळोवं काय तेंचें पळोवं अशें जाता न्हू म्हणून लोकांक खंय तरी बिजी दवरपाक हें सगळें नाटक केलां तेणें आनी कांय ना